Hello, this is Adelina and you're watching in Goa News. Chief Minister Dr. Pramod Sawant defended the government's Majikar Yojana, stating that house ownership rights have been granted to eligible beneficiaries without discrimination on the basis of religion. Speaking at the House Sanat Distribution Program, he said the government remains committed to providing legal ownership rights to deserving families and criticized those who initially supported the scheme but later opposed it. रोहनान व्यवस्थित रित्या सांगलें कारण बरेच फावटी आमकां याद उरना विधानसभेत विरोध कोणी केलो आमच्या विरोधान आसलेल्या 7 आमदारांनी विरोध केलो आनी विरोध तरी कितलो पोट तिडकीन अशें बिल पिनलें आनी सभापतीचेर उडयलें अरे कित्या खातीर हांवें म्हटलें आयकात तुमकां उलोवपाक जाय उलयात तुमकां विरोध करपाक जाय करात उबे रावन करात सांगात कळोनी गोंयकाराक तुमी कित्याक विरोध करता ते अरे इतकी जी घरां बांदल्या तेन्ना कितें म्हजें भारतीय जनता पार्टीचें सरकार आसलें कोणाक जागा दिल्ल्यो तेन्ना म्हजें हांव तुमकां मुद्दामून विचारता तुमी जर व्हिडियो पळयलो 1980 तिका 20 पॉयंट प्रोग्रामान घर दिल्लें तिणी घर बांदलें आपलें आसा ना ते पयशे घालून घर बांदलें आतां कोण तरी केस घालता तें घर मोडटा म्हणटा म्हज्या सरकारान दिल्लें तेन्ना खंयचें सरकार आसलें तेणी ताका तेन्ना जागो दिल्लो तिणी बाबडेन घर बांदलें 2 जनरेशन जावन गेलीं आनी आतां कोण तरी कोर्टाक वयता सायडीकचो म्हणून तिचें घर मोडटा ओके 1972च्या पयलींची जुनी घरां अरे गोंय स्वतंत्र जालें सगळे जे पोर्तुगीज गेलो भारत सरकार आयलें गोंय सरकार जालें पण 1972च्या पयलींचे कोणीच कोणाक म्हणजे आपल्या घराचो डॉक्युमेंट कोणाकूय विचारलो जाल्यार कसलोच डॉक्युमेंट ना कोणाच कडेन ना चडांत चड कितें आहा पंचायतीची पावती पंचायतीन हांव रिसीप्ट भरता तो टॅक्स भरता ती पावती हाज्या वयर कसलोच डॉक्युमेंट कोणाच कडेन ना केन्ना तरी जाय काय नाका परत हावज रिपेर करतलो न्ही तो जर सेक्रेटरीक वचा तो सांगता पेपर हाड अरे पेपर कसले तुजी पंचायतीची पावती तो म्हणटा हें चलना जागो तुज्या नांवार आल्या विचार अरे आज्यान घर बांदतना जागो नांवार आसा काय पळयल्लो हां तेणी मेळ्ळा तेन्ना घर बांदलां तेन्ना थंय पुर्तुगीज आसले त्या पुर्तुगीजांक आनी विचारपाचें आसलें ते बाबडे कोणी सरकाराचो तो कोणी कोणाक पळोवंक वचोंक ना तेन्ना तलाटी नासले थंयसर आनी सर्वे करूंकूय कोण नासलो ते पुर्तुगाल आसले तेन्ना कोणी जशें मेळटा तशें तशें घर बांदलां ताका डॉक्युमेंटूच नासले म्हणून आयच्या सेक्रेटरीक कितें जालां विचारूंक हाड टू डॉक्युमेंट म्हणून नाजाल्यार दिना तुका ताका पगार मेळटा तो विचारत आसता बाबडो आयज म्हज्या घरा कडेन एकटो स्टॉप ऑर्डर घेवन येयला आयज सकाळीं सांगता हांवें ताका विचारलें कित्याक काडले रे काय म्हणून ना तो दुसऱ्या तेज्याच म्हणटा भावान कंप्लेन केल्या म्हणून स्टॉप ऑर्डर काडल्या अरे म्हणजे तू विचार तरी कर मरे म्हटलें तेणी हावज रिपेर मागलें ते कित्याक दिवंक ना डॉक्युमेंट तेज्या नांवार ना म्हणजे कंप्लेन केल्या तेज्या नांवार आहा ह्यो कटकटी आहा त्या ती सेक्रेटरींक सुद्दां पंचायतीच्या सांगता हांव 7 फावटी विचार करात कोणाचें घर बांदतना स्टॉप ऑर्डर काडच्या पयलीं डायरेक्ट काडूं नाकात जाय जाल्यार कलेक्टराचो एडवायस घेयात डायरेक्ट काडून कोणाचें घर बांदतलें बंद करूं नाकात निदान जुनें घर तरी करूं नाकात आनी हें स्ट्रिक्टली करपाची गरज आसा आमकां जाय म्हणून सायन कशी मारता आमी बट ती मारच्या पयलीं 4 फावटी विचार करपाक जाय बाबडो जो घर बांदपाक जो कश्ट करता ताका खबर आहा घर बांदपाक कितले त्रास आहा ते आनी जुनें घर जर आमी परत बांदता आसत जाल्यार तें बांदूंक मेळना गोंयकाराक आनी मागीर कित्याक तर तें सरकार कोणाक जाय तर मागीर तें अरे सामान्य गोंयकाराक जर आपलें घर रिपेर करूंक मेळना बांदूंक मेळना मागीर कितें आनी ह्या सगळ्या कटकटींतल्यान आमी म्हजें घर स्कीम घेवन येयले आनी ह्या म्हज्या घराक स्किमीक विरोध करपी हे विरोधक जे आतां वयतले लोकां कडेन सांगपा खातीर मतां दियात म्हणून असं आतां येतलेच भोंवपाक येतले सांगपाक येतले ते हय सालसेतींतलीं घरां आमी रेगुलरायज करता आमी ना म्हणूंक ना रोहनान सारकें सांगलें पयर दिता आसतना सालसेतीच्यो ऑर्डरी दिल्या हांवें तांच्याय मतदारसंघांतल्यो दिल्या हांव परत सांगता आमी कितें ह्या स्पेसिफीक मतदारसंघांनी ऑर्डर काडूंक नाय आनी सगळ्या जातीच्या आनी सगळ्या धर्माच्या लोकांच्यो दिल्या आनी ह्या मूळ गोंयकारांच्यो दिल्या हांव परत सांगता अरे मोर दॅन 95% जे आसा पळय न्हू कोण तरी आलवारा जागेत आसतलो कोण तरी मुणकारियल जागेत आसतलो कोण तरी भाटकाराच्या जागेत आसतलो कोणी तरी आपूण ओन जागा घेता 300 स्क्वेअर मिटर आनी थंय घर बांदलां 20 पॉयंटांत कोणाक तरी जागा दिल्ली तितूर घर बांदलां रेव्हेन्यू लँडांत कोणी तरी तेन्ना बांदलां 40 वर्साच्या पयलीं 1950 केन्ना तरी बांदलां घर म्हणून तें रेगुलरायज करूंक नाका तें घर कायदेशीर जावपा नाका कितलेची टांगती तलवार दवरतले म्हणून म्हजें घर ही स्कीम आनी ताकाच लागून म्हजें घर ह्या स्किमीची योजना काडटा आसतना ताजेर खूब विचार करून आतां कोण तरी कोर्टान गेला त्याच्या फाटल्यान कोण आहा पळय न्ही तोय म्हाका खबर आहा थोड्या दिसांनी तेजें नांवूय डिक्लेअर करतलो
आनी कळटलें तेन्ना लोकांक येवनी इलेक्शन लागीं येयलें काय ना ताज्या फाटल्यान कोण आहा पळय न्ही तो कळटलो लोकांक तेन्ना मागीर म्हणटले आमी ना म्हणून एक्सप्लेनेशन दिवपाक येतले थोडे फॉर्मां वांटूंक आमच्या वांगडा येयले विरोध विधानसभेन करताले आनी फॉर्मां वांटूंक आमच्या वांगडा आतां ती केस कोणी घातल्या पळय न्हू तें सांगतलो हांवूय पत्रकारांक अरे बेश्टो एकट्याक कोणाक तरी फुडें काडटात आनी केस घालतात मूळ गोंयकारांचें घर तुमच्या जर नांवार जाता आसत जाल्यार तें दुखता तुमच्या पोटान अरे कोमुजादीच्या जाग्यांनी घरां बांदली कोणी आमी बांदा म्हणून सांगलेली सरकारान आनी आमी आसतना बांदल्या आडोवपाची आसली तेन्ना बांदूंक दिवपाची न्हू ते बांदचे नासले लोक ते बाबडे खंय तरी जागो कितें तरी विकत मेळटलो आपले जागेन बांदतले आसले तेन्ना कोणी तरी कितें तरी घेतला आसतलें हांव म्हणटा घेवंक नाय तर आसत आतां कोमुजादीचे पयशे दिता न्ही आमी ते लोक दिना जाल्यार आमी लोकां कडल्यान घेता आनी कोमुजादीच्या एकावंटाचेर भरता आमी फुकट दिना आमी सरकाराचोय जागो कोणाकूच आमी फुकट दिना तेन्ना थंय रेट 100 रुपया आसलो 100 रुपया प्रमाणे तेजो 300 स्क्वेअर मिटराचे पयशे आमी घेता आनी तुमच्या एकावंटाचेर दिता म्हणून हांव कोमुजादवाल्यांक सुद्दां रिक्वेस्ट करता थोड्या कोमुजादवाल्यांनी एनओसी दिली हांव तेचें खरोखरच अभिनंदन करता तेच्यांनी माणुसकीच्या दृश्टीन बांदना तेंच्यांनी बट उरलेल्यांकूय बी हांव रिक्वेस्ट करता म्हजें कोणा कडेन वायटपण ना अरे बट जेंच्यांनी घरां बांदल्यात तेन्ना तुमची कोमुजाद कमिटी आसली तेन्ना तुमच्या कोमुजाद कमिटी ताका एक तर बांदूंक दिवंक जायनासलें आनी जर बांदूंक दिला आसता आसत जाल्यार रेटी प्रमाणे पयशे घेयात फुकट दिवं नाकात आमी खंयच फुकट दिया म्हणून पयशे आमी दिना त्याच लोकां कडल्यान घेता जेणी घर बांदलां तेंच्याच कडल्यान घेता कारण तेचें घर मोडून उडोवच्या पेक्षा तेंच्या कडल्यान पयशे घेवन तेंचें रेग्युलरायज करप योग्य आसा हांवें मॅटर कोर्टान आसा बट तरी सुद्दां आमी जाता तितके बेग आमी कोर्टान फायट करतले आमी कायदेशीर फायट आमी विधानसभेत फायट केली आतां उरलेली फायट तुमी करपाक जाय तेंच्या वांगडा हांव परत एकदां सांगता कारण आतां येतले इलेक्शनाक ते तेन्ना सांगपाची गरज आसा प्रत्येक गोंयकारान सांगपाची गरज आसा अरे हे जर म्हाज्या घराचो कायदेशीर करपाचें काम जर कोणी केलें आसत भारतीय जनता पार्टीच्या सरकारान केलें ताज्या शिवाय कोणीच करूंक ना